विरोधात तो ते उबे रावन एंडोर्स करता. तर असल्या मंत्र्यांक आनी मंत्रीपदान दवरप हे कित पर्यंत योग्य? इमिजिएटली ताका काडपाक जाय आसलो. पूण म्हाका दिसता हो बीजेपीचे षडयंत्र की आमच्या भितर फूट घालून, खास करून आतां तो नवो मंत्री पवन विजय म्हणून नॉर्थ इंडियन, तो आतां फेसबुकार पोस्ट घालता की ते जे खट्टरान जे विधान केलें ते योग्य आसा आनी ताचे पलीकडे तो भाशा वापरता. सो त्या खातीर अशा मनशांचेर त्वरीत कारवाई जावपाक जाय. कारण आमी गोवा इज अ पिसफूल स्टेट. आमी सगळे जाती धर्माचे लोक एकवटान रावता आनी ते रावप आनी उरप हे अत्यंत म्हत्वाचें आमच्या खातीर. आनी म्हाका दिसता बीजेपी खटकता. कारण बीजेपीचे आमी सदींच पळयता की राजकारण समाजा मदीं फूट घालप, धर्मा मदीं फूट घालप आनी डिवायड आनी पॉलिसी करून आपूण कसो राज्य करतलो हीच तेंची पॉलिसी आसा. त्या खातीर आजच्या परिस्थितीन आमी गोंयकार म्हणून आज हांगा सुद्दां आमी सगळे हिंदू धर्माचे आसा, कॅथलीक धर्माचे आसा, सगळ्या धर्माचे हांगा आयिल्ले आसा. कारण आमची गोंयची अस्मिताय, गोंयची एकवट हो आमच्या खातीर सगळ्यांत म्हत्वाचो. आनी त्याच बरोबर गोंयच्या सायबाचेर आसलेली आस्था आनी जे गोंयचे भावीक आसा तो ताच्या बद्दल आसलेलो आदर मान सन्मान हो आमकां सगळ्यांक तितकोच म्हत्वाचो. त्या खातीर ह्या सरकारान म्हाका दिसता असल्या एलिमेंटाचेर इमिजिएटली कारवाय करपाक जाय, त्वरीत तांकां अरेस्ट करपाक जाय. आनी योग्य ती कारवाय जर जायना जाल्यार येणाऱ्या काळान जी गोंयांत जी परिस्थिती जातली ताका बीजेपी सरकार जबाबदार आसतलो. ही प्रोफायल त्या पवन विजयाची आमी मुद्दम पळया जाल्यार ताच्या प्रोफायलाचेर कोण आसा आनी कितें आसा तें पळय. सगळे बेजिकली बीजेपीचे पोस्ट घालता तो आनी प्रॉबेबली ताका लागून आमी काल घाल्या आसतनाय ताका प्रोटेक्ट केला. हे ताजे पोस्ट आनी पर्टिक्युलरली काल ताणें जो पोस्ट घाला तो पळय हो इतली बुरशी उतरां परत हांगाय वापरप म्हणजे बेजिकली इट इज वेल थॉट अशें दिसपाक लागलां आमकां. कारण विदावट दॅट दीस कॅनॉट हॅपन. म्हणजे आनी ताका भंयूय दिसना ह्या गोश्टीचो. कारण काल आतां 23 वरां जायत आली ह्या गोश्टीक जेन्ना आमी हे डिटेक्ट केल्ले आनी डिटेक्ट केल्या उपरांत आमी ते टॅगूय केल्ले गोवा पुलिसाक आनी चीफ मिनिस्टराक आनी भारतीय जनता पार्टीकूय की हाजेर एक्शन घे म्हणून. ही ताजी लँग्वेज, ही लँग्वेज जर वाचत जाल्यार वाचपाक सुद्दां बुरशेपण जाता. पण वॉट ही हॅज डन इज ही हॅज नॉट स्टॉप देर, ही हॅज गॉन फर्दर. आनी आज सकाळी 5 वरां म्हणजे आयज आतांच्यान 5 वरां पयलीं परत पोस्ट घालो ताणें सेयींग समथींग व्हेरी सिमिलर एंड मोर डेरोगेटरी. आनी तो पिक्चर दाखयता म्हणजे डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री विथ डिस्टॉर्टेड जे कम्युनल आर्मीनी कशें तरेन डिस्टर्ब करप त्या विशयाचेरूच सगळें हेजें आसा. सो इमिजिएटली एक्शन जावची. म्हाका दिसता देवा आमी कालूय सगळ्यांनी डिस्कशनूय केल्लें, पार्टी भितर डिस्कशनूय जाल्लें की देवी लहराईची जात्रा आसा त्यामुळे 2-3 दीस आमी शांत रावचें कारण परत इशू जावचे न्ही म्हणून. पण पार्टीचे अध्यक्ष बाबा अमित बाब पाटकर किंवा आमचे लोपी जे आसा तांकां विचारून फुडले जे कोर्स आसा ते म्हाका दिसता आमी घेवचे पडटले. कारण 48 आवर्स चीफ मिनिस्टरान दिल्या ती फाल्यां सोंपतली. ती सोंपल्या उपरांत जे कितें डिसिजन आसा ते पार्टी घेतल्या उपरांत फुडली म्हाका दिसता जे आसा ते थंय. अमित बाब तुमी म्हणलें हो गौतम खट्टर आनी तो पवन म्हणून कोण ताणें ताच्या उपरांत 19 तारखेच्या भगवान परशुरामाची जयंती स्टेट स्पॉन्सर जी मिरामार हांगसर मांडवी पिरार जाली हांगसर थंय श्री हरी आठवले म्हणून आनी तसोच स्टेटमेंट हो स्टेट स्पॉन्सर आनी तो एका प्रतिश्ठीत संस्थेशी निगडीत आसा विद्याप्रबोधी. श्री हरी आठवलेचेर तुमी मुद्दम जावन सायडलायन करता काय कितें? नाही, म्हाका दिसता आमी त्याय दिसा उलयले. काल तो सुनील बाब आमचो कवटणकर जे आसा वायस प्रेसिडेंट गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे तांणी पर्टिक्युलरली सांगलां की आठवलेचेरूय ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जाय म्हणून. काल आनी आज जे जात्रेचो विशय आसा त्या विशयाक लागून आमी खंयच ह्या गोश्टीचेर उलोवं नाशिल्ले. आज ही कंप्लेंट करपाचें कारण आज आमी मुद्दाम केल्या कंप्लेंट कारण काल ताणें परत पोस्ट घालो, आज सकाळी परत रिपिटेड पोस्ट घालो. दॅट मिन्स ही इज नॉट गोन टू स्टॉप म्हणून आज घाई गडबड करून आमी ही घाल्या. पण आठवलेचेरूय कंप्लेंट जावपाकच जाय हे काल सुनील कवटणकरान म्हणलां. आनी ते म्हणटा आसतना ताणें इतलें सांगलां की हाजे सारके जे लोक आसा जे स्वताक सनातन धर्मीय म्हणटा आनी जाणी म्हाका दिसता खंयच आमची पुस्तकां जी आसा वेद आसूं किंवा बाकीची देवाची जी पुस्तकां आसा ती वाचूना आसतली. कारण वाचल्या शिवाय कृष्ण कळचो ना, राम कळचो ना. आनी हें सगळ्याक कळत जाली असल्यो गोश्टी ते उलोवचे ना. सो एक हिंदू धर्मीय एक सनातन धर्मीय म्हणून हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता की आमच्या सनातन धर्मा भितर आमच्या हिंदू धर्मा भितर खंयच्याच पुस्तकान बरयल्लें ना की दुसऱ्यांचो अनादर करप. प्रत्येकाक आपले देव प्रोफेस करपाचे, प्रॅक्टीस करपाचे, आपलो रिलिजन फेथ बिलीव करपाचे हातूंत भितर अधिकार आसा. तो म्हाकाय आसा आनी हांव एक कट्टर हिंदू आसूनी हांव दुसऱ्याचो अनादर करना. हांव कॅथलीक धर्मी आसूं मुस्लीम धर्माचो अनादर करना. आनी एकूच गजाल सांगता, कृष्णाचें व्यक्तित्व आसा गिते भितर. ताणें म्हणलां की जर तुमी खंयच्याय हाजे फाटली कितेंय करूं एट द एंड ऑफ इट यू रीच द सुप्रीम वेन बट नॉट बाय
डिस्टर्बिंग अदर्स म्हणून हे वाचूंक जाय ह्या गोष्टींनी. आठवले सारख्या लोकांचेर चीफ मिनिस्टरान स्वताहून ऑर्डर दिवंक जाय आशिल्ली एज अ होम मिनिस्टर टू रजिस्टर एन ऑफेन्स अगेन्स्ट हिम. वाय दीस हॅज नॉट बीन डन? बिकॉज खंय ना खंय तरी जो तांचो मंत्री आसा माविन गुदिनो आसा ताकाय तांणी आज वेंगेन धरला. वाय हॅज इट नॉट बीन सेट टील नाव when he has categorically said that हे सगळें घडटा कारण कोणी ना कोण तरी हे केला म्हणून and he has justified what has Gautam Khattar has seen. सो असल्या लोकांक लागीं धरपी भारतीय जनता पार्टी कडल्यान तूं एक्सपेक्टेशन कितें करतलो? वी वील लॉज अ कंप्लेंट. वी हॅव वेटेड बिकॉज लयराई देवीची जात्रा जी आसा गोंयांत तांचें व्हडलें स्थान आसा तें खंयच डिस्टर्ब जावचें न्ही म्हणून आमी हो बोवाळ घालूं नाशिल्लो. पूण दीस वॉज अ रिपिटेड ऑफेन्स दीस पर्सन इज कमिटेड. हे कितपत योग्य आसा जेन्ना स्टेट स्पॉन्सर जे फंक्शन आसता ते धर्माचे ते भगवान परशुरामाचे कितें बद्दल सांगप पूण जो द्वेश आनी क्लेश लोकां मदीं निर्माण करपाचो प्रयत्न जाता आनीक मोठे मोठे डिग्नेटरी थंय बसलेले आसता सरकारचे अधिकारी आनी पार्टीचे पदाधिकारी बसलेले आसता तेन्ना स्टेट स्पॉन्सर हाका असो आटल्ले सारको सेंट फ्रांसीस झेवियराचें स्टेटमेंट करता ताजेर कशे भशेन पळयता तुमी? हय, जेन्ना रोम जळटालो तेन्ना निरो फ्युडर वाजयतालो म्हणून एक ती काणी आसा. रोम किंवा बाकीच्या जाग्यांनी जेन्ना जेन्ना लोकांचें एटेन्शन डायवर्ट करपाचो विशय येता तेन्ना तांकां एक तर इव्हेंट करून बिजी धरप जे भारतीय जनता पार्टी करता. आज कोणूच खंयच्याच गोश्टीचेर उलयता आसतना तुका दिसना म्हारगाय जावं किंवा काल तुमीच म्हाका दिसता तुमच्या मदल्या लोकांनी बायलांकूय काल प्रश्न केलो की तुमी कसिनो दिसले ना तुमकां काय म्हणून. काल तुमकां थंय जेन्ना तुमी प्रोटेस्ट करपाक आयिल्ले वुमन्स रिजर्वेशन बील वीच इज ऑलरेडी पास ती फटींगपणां तुमी जेन्ना उलयता की ते पास जावना म्हणून ताका काँग्रेस पक्षान विरोध केला म्हणून जेन्ना ती फटींगपणां करपाक जी बायलां वतालीं तांकां मागीर बसीक 2 वरां वतान दवरली तांचेंय वायट तांकां दिसलें ना. मागीर म्हाका दिसता कितलेशेच लोकांनी पळयलें की तुमी तांकां प्रश्न केलो की सिलिंडर खंय काडूं म्हारगाय खंय पावल्या ह्या विशयाचेर तुमी उलोवचें नाका म्हणून. सो ह्यो गोश्टी ज्यो आसा ह्यो भारतीय जनता पार्टीक कळटा पूण लक्ष विचलीत करप आनी गोंयकारांक कशें पयस धरप जे विशय गोंयकारांच्या जिवाळ्याचे आसा त्या विशया पासून कशें पयस धरप हे ते खंय ना खंय तरी शिकल्या म्हणून हे डेली प्रोग्राम चालू आसता. आतांय इव्हेंट चालू आसा. सो लोकांक इव्हेंटान बिजी दवरप लक्ष डायवर्ट करप आनी मेन जे विशय आसा ते कुशीक काडप पूण ते सगळे आतां लोक शिकल्यात आनी म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टीन ती जबाबदारी उबारल्या. आमी सगळ्यांनी ती जबाबदारी उबारल्या की हे जे विशय लोकांचे आसा हे जे डायवर्जीव टॅक्टिक्स आनी डिविजीव टॅक्टीक आसा हे गोंयान आमी जावपाक दिवचे ना. गोंयान हिंदू मुस्लीम कॅथलीक धर्मीय जे लोक आसा ते एकठांय रावपाक जाणा आनी तुका हांगा जर तूं पळयला जाल्यार दिसतलें तुका हे हांगा जे कंप्लेंट करपी आसा ते चडशे मॅक्सिमम म्हाका दिसता 90% हिंदूच आसा. कारण आमकांय खंय तरी दिसता की आमच्यातलो कोण एक हिंदू मनीस ह्या गोश्टी सारको डिविजीव टॅक्टीक करून जे डिविजन आमच्या भितर हेट्रेड मनान निर्माण करता आमच्या बद्दल हेट्रेड निर्माण करता हे गोंया खातीर बरें न्ही देशा खातीरूय बरेंच न्ही. कोण मेळ्ळा तुमकां कंप्लेन कोणा कडेन? SP कडेन मेळ्ळा आमी कित्याक थंय PI कोण नाशिल्ले. क्रायम ब्रांच इज एब्सोल्युटली एम्प्टी बट SP has met us. He told us he will take action. He will discuss with DGP. We will also give it to DGP because direct investigation करपाचो right ताका ना matter has to be referred to him. But since that other matter is already referred to him, we will also give a copy of this to DGP.